हॅलो, माझे नाव नेलो सिक्वेरा. हांव कानोयचो. काल कार पार्काचें बिडिंग जालां, तातूंत हांवें एप्लाय केल्लें म्हाज्या नांवान. तर आमी रावले उबोगोत बॉक्स केन्ना उगडटले पळय ते. तर बॉक्स तेणी मागीर भितर येयलें आनी मागीर कोणाकूच आपोवंक ना. तेणें सगळें आपआपल्याचें हितून करून बॉक्स उकडले. तर कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. दुसरे बिडर आहले पळय ते आनी सगळे 4-5 जाण आहले. तर सगळे भायल्यान उबे रावताले, पूण तेणी कोणाकूच भितर आपोवंक ना. तर ते बॉक्स तेणींनी आपल्याच्याच हितून फोडलें भितर पंचायतीन. आनी हांवें मागीर विचारलें कोबार जावन केन्ना बॉक्स फोडटले पळय ते म्हणून लागले बॉक्स ऑलरेडी ओपन केलें, आतां तुमकां नोटीस येतलो घरा कडेन कोणाक लागला पळय तो. तर म्हाज्या हिसपान हें सारकें रॉंग तेंचें. तेणें आमकां भितर व्हरून आमच्या फुडल्यान फोडूंक जाय आसलें आनी आमकां कळोवंक दिवंक जाय. तुमच्या फुड्यान फोडूंक ना? ना, आमच्या फुड्यान फोडूंक ना. कोणाच्या फुड्यान फोडलें तर तुमकां सांगला पळय तेन्ना बाबा जालो प्रोसेस म्हणून? प्रोसेस जालो म्हणून सांगलें आनी तुमची घरा वयपाचें म्हणून सांगलें. कोणाच्या फुड्यान फोडलें बॉक्स? सगळे पंचायतींतले मनीस आहले भितर. ओके. तर आमकां भितर व्हरूंक ना. सो तुका बोवान आहली तेंची. सो तुका दिसता प्रोसिजर फॉलो करूंक ना म्हणून हय, सांगलें? प्रोसिजर फॉलो करूंक ना आनी एक चोरयापण कशें जालें न्हू. कोणाक घाल्ले तेंकां भितर व्हरूंक जाय आसलें. बाबा सगळ्यांच्या फुडल्यान उकडूंक जाय आसलें तेका. आनी फेर डील. ते व्हिडियोन कंप्लेन केला ते कित्याक केला? कित्याक हें सारकें जावंक म्हणून. हें सगळ्या फुडल्यान आमकां दाखोवंक जाय आसलें तेणींनी. कालूच डिसिजन जावंक जाय आसलें. मागीर कित्याक डिसिजन? सगळ्या फुडल्यान उकडलें, सगळ्यांक कळलें कोणाची बीड सुबेज आहा पळय ती. आनी हें केलें म्हणजे आमचें दाखयलें. तर आमकां थिंगासरूच प्रूफ मेवलो कितें आमच्या फुडल्यान फोडलें, आमकां दिश्टी पडलें आनी कोणाची बीड सुबेज आहा पळय ताका मेवलें. सो तूं बिडर म्हणून तुज्या फुडल्यान ते बॉक्स फोडूंक जाय म्हणटा. कोणाक मेवता ते मेव आहलेले? हय, तितून कांयच प्रॉब्लेम नासलो. सगळ्यांच कोणाक मेवता ते नशीब न्हू ते. आनी इट्स अ फेर प्ले. सगळ्यांनी घालना, सगळे आपापल्याच्या हितून सगळ्यांनी घालना. सो ते व्हिडिओ कडेन कितें मागला? आतां व्हिडिओ कडेन मागलो फकत तेजे री पार्किंगाचे पोत्तून उकडून पोत्तून तो प्रोसेस पत्तो करचो. तर सगळ्यांक हें जातलें न्हू, सगळे हॅप्पी जातले. हे फकत भितर व्हरून कित्याक आमकां सगळ्यांक फुडल्यान घेवन उकडूंक जाय आसलें. ही चोरयापणां जाली न्हू. दोनूय हो सोपो आनी पार्किंग आसता सगळे दोनूय सगळ्यांच्या एकीशीन घालता ते आनी हें ओपन करता. कितले बिडर आहले तुमी सगळे म्हणून? आमी सगळे आहले म्हाका दिसता 6-7 जाण कशे आहले. सो हांव थिंगा बसून आहलो ऑलमोस्ट 1:30 तो 1:30 म्हाका मागीर मॅसेज मेळ्ळी की बाबा हें जालां. मागीर मॅसेज येतली. अशी प्रोसिजर कसो आसता? प्रोसिजर आसता. हांव तो फर्स्ट टायम पळय तेंचो. तर म्हाज्या हिसपान सगळ्या फुडल्यान उकडूंक जाय आसलें न्हू ते. हय आयकलेली खबर हांवें की सगळ्या फुडल्यान उकडटले म्हणून ते. पूण तशें जावंक ना. तशें जावंकूच ना. सो तुमी फकत ते सगळे पंचायतीच्या फुडल्यान मेंबरा फुडल्यान भितर दार बंद करून तें उकडलां. सो तुमी व्हिडिओ कडेन आतां मागला की पत्तो प्रोसेस करचो? पत्तो प्रोसेस करचो आनी फेर प्ले जावची. कोणाकूच हें ना. सगळे बाबा कोणाक लागता तेका लागो, प्रॉब्लम ना. हय. आनी हें जायना जाल्यार मागीर तेजे फुडें एक्शन आनी फुडें वयतले सारकें वयर पोत्यान. हय, इतलेंच मागता तेंचे कडेन आनी सारकें जावं न्ही. थँक्यू. सगळे बाबा ते सोपो आनी पार्किंगाचें तुमचें हें जालें पळय ते कितें बिडिंग जाल्लें पळय ते सारकें जाल्लें कितें जाल्लें? हाव वॉज द सिस्टम फॉलो? System is what every year Panchayat is floating a tender for inviting the quotation from the bidder from the 1st of April to the 31st of next financial year. This year also village Panchayat had invited the quotation by putting the public notice on the paper and widely circulated. So that was the last days were the 18 yesterday, and it was mentioned that it will be open before the Panchayat body meeting. There were a total 5 in each bidding. We were calling the tender for 3 different places, like 4 different places. One is beach, Kandolim car parking. One is Shikarim Taj, and one is Fort Aguada, and one is near the Nerul beach. So every quotation has issued total number of 4. There were only one bidding, 5 quotations were issued. It was open before the all Panchayat body meeting. Panchayat body member has signed on that quotation, and the minutes were prepared, and highest bidder is allowed it to. Today we will be sending a letter to the highest bidder. Whoever has highest bidder, he has to pay 50% amount
before signing the agreement from the 7 days when we issued the letter. So all the procedure was followed. 100% complete. एक BDO कंप्लेन कितें केला I you don't know, I have aware? not received any communication from the BDO.